future, and we need to start right now. Make it cleaner, make it cleaner, make it cleaner, make it last, and do it now, now, now. We need to build a better future, and we need to start right now. There's a problem. You got to stop and get involved and do it now, now, now. We need to build a better future, and we need to start right now. Make it good, make it loud now. And we need to start right now. A better future, and we need to start right now. Thank you. Sobit sundar goyang kasai, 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 sobit sundar goyang kasai. Loyo, I'm cherry, I'm cherry, Goji boy, oi desire I'm kasai, I'm kasai, so it's so good going. I'm kasai, I'm kasai, so it's so good going. I'm kasai, I'm chishet kabiko, I'm chendustena zau. Amche mada chendu, amche goisararo, sai maka. I'm kasai, I'm kasai, so big sundar goy. I'm kasai, I'm kasai, so big sundar goy. I'm kasai, duka dulu dita. Tuka enesilita, tuka bangga dita, loa wikaide, oide zayaka. I'm kasai, so sundar goy. I'm kasai, I'm kasai,
Thank you. देव बरें करून GKN फॅमिली GKN ग्रुप. आता तुमच्या मुखार निमणे उलोवप करूंक येतलो बाब प्रतीक मंद्रेकर. मागता ताणी बेगीनूच माचयेर येवचो. इश्टानो, हाच्या उपरांत आमी रोखडे आमचे रेझोल्युशन पास करतले. हांव मागता सगल्यांनी जे कोण आसात ताणी सगल्यांनी सजनीकायेन रावचें. तुमच्या मुखार येता आपले निमणे उलोवप करूंक तोरणाटो प्रतीक मंद्रेकर. तो गांवांत बिचोलचो, आपली MBA गोवा मिनिस्टर करता आनी तो जावन आसा GUC हाचो प्रेसिडेंट. तर सगळ्यांनी मोठ्यान ताळे मारून ताका येवकार दिवचो. जमिल्ले सगळे माचेस्त, आमच्या मदीं हजर असलेले आमचे विधानसभेचे सगळे लोकप्रतिनिधी, आमच्या मदीं गोंया खातीर पट तिडकीन झगडपी आमचे सगळे एक्टिविस्ट भाव, तशेंच आमचे सगळे NGO हांगा जमिल्ले सगळे म्हाज्या मोगाच्या भावांनो आनी भयणींनो, ह्या माचयेर रावन हांव तुमचो स्वागत करता. आणि स्वागत करताना ह्या मोहिमेक तुम्ही पोट तिडकीन येयले म्हणून तुमचो आभार व्यक्त करता. कारण आयज एक गोंयकारपण कितें आपयलें दाखोवपाक तुम्ही हांगा सगळे येयल्लेले आसा. जेन्ना आमी हे प्रेझेंटेशन पळयता तेन्ना एक क्वेश्चन मार्क गोंयकाराच्या फुड्यान येवपाक जाय. तो म्हटल्यार गोंयान गोंय किंवा गोंयकार सेफ आसा काय ना. तुमकां कितें दिसता, आमी सेफ आसा? आता जर आमी सेफ ना जाल्यार कित्याक ना हे लॉजिकली पळोवया. गोंयान 4 वेज ऑफ ट्रान्सपोर्ट आसा व्यवहार करपाक. रोडवेज, रेल्वेज, सीवेज, एअरवेज. आता एक डायसेक्ट करून पळोवया की कशें कितें जाता ते. आता आमी रोडवेज पयलीं पळोवया. आमच्या ग्रामीण भागातले रोड्स कशे आसा, पंचायतीतले किंवा म्युनिसिपालिटीतले, आणि तेच रस्ते नॅशनल हायवे कडेन कंपेर करा. लेनी नॅशनल हायवेच्यो वाडत आसा. आयज आमचे ग्रामीण